सगळ्यांना मागता मातशें परतून येवपाक कित्याक मिडिया येवपाचें आहा सो 2 मिनटां प्लीज परतून येवं. सगळे लागीं मागता मातशें तुमी थोडो वेळ रावचे 10 मिनटां कित्याक आनी मिडियाचे लोक येवपाचे आहा मातशें तुमी हांगासर रावचे कित्याक हेजो पळय जेन्ना आमी मिडियाचेर हायलायट करतले तेन्नाच आमचें हें झूज जावपाचें यशस्वी जातलें तर तुमी सगळ्यांनी रावचें म्हणून मातशी विनंती. जाणा सेफ केल्लें म्हूण सांगलें हालो सगळ्या लोकां लागीं मागता मातशें हांगासर सपोर्ट घेवचे आनी फाटल्यान रावचे सगळ्या लागीं सगळ्यांनी सगळं येवचें मातशें. अच्छा भितर या सगळे भितर या. मास्क आणि सोशल डिस्टन्सिंग करून रावचे सगळ्यांनी मास्क घालून आणि सोशल डिस्टन्स मेंटेन करून रावचे. इशू किती एक्झॅक्टली? The issue is about the road widening and this service road that is passing just 2 meters away from the chapel. Now, which chapel is this? This is the Our Lady of Conception, Immaculate Conception Chapel. Yeah. Place? Ribandar, the crossroad, the junction. Chimbel. So our objection is the manner in which the government is, trampling upon the faith of the devotees. Devotees have been coming here to this Immaculate Conception Chapel to pray, and like other devotees also, they go to chapel, either temples or mosques, to pray. Now this is the front door. This is the front door of the chapel. In 1984, the Indian National Trust of Art and Culture, the NGO, had marked this place as a place for preservation, and the report was submitted to the Directorate of Archives, and so also to the Town and Country Planning Department, which they have listed these monuments as heritage and to preserve. So my objection is that, leave alone preservation, they are hurting the sentiments of the people of this community by making a road just in front of the chapel, the main door of the chapel. So our request is to listen to the grievance of this community, and come out with a different plan, review their plan and avoid this road passing just in front of the chapel. पयलो म्हाका दिसता आनी एक डिमार्केशन केलेलें आमच्या फाटीं आशिल्लें. हय, सडनली हें कशें? That is what is happening. The committee that is approaching the PWD and officials are not really telling the correct picture. They keep on changing and deviating their plans. I don't know for what reasons, and why, where it is soft they are targeting. Probably they must have thought that this community is very soft, so they will not raise issues. So that's why they might be targeting this area. This I feel. But I think now we are showing a strong objection, and this strong objection should be highlighted to the authorities. Here to protect this chapel. Very strict. And no one can destruct this, or no one can destroy this chapel, and no one can finalize this road
at the entrance of the chapel. This was never there on the plan, because I was also part of the which the column which you see here was right at the entrance. So I was here, I was with the engineers here, and it was changed. So if the government can change this, they can change this also, and I am sure they have to change this. And without change there cannot be anything. This is our final word of the Chimel people and of the chapel committee and the devotees. Now these changes have been made without the notice of the bringing to the notice of the chapel committee. They have never issued any notice to the chapel. First of all, they have never issued any notice of the acquisition of the area, because it is a community. They say that we cannot issue it to the community. If it is individual, they can send a notice. They can notify that. But never they said that they can issue such notice. That means they have their own plans. That means they can do whatever they think they can do whatever. But we are here, standing here to oppose this and to fight for the rights of the people, the rights of the chapel, to keep it safe, and nothing should happen here. लास्ट टाइम तुमकां खबर आसलें हांगा मेजर एक्सिडेंट जालो हांगासर, 2 ट्रॉली पडतल्यो आनी एक डेथ जालो हांगासरूच. मेजर इश्यू आहा हांगासर की लोकांनी हांगा कोणाक कसलोच प्रोजेक्ट हाडून दवरलेलो ना. म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ PWD ते आमकां कसलेच कांय डॉक्युमेंटेशन किंवा प्लॅनिंग तेन्ना आमकां कांय दाखोवंक ना. सडनली येता म्हणटा हे तुमचें मोडटलें ते तुमचें मोडटलें. लास्ट टायम आतां तुमकां खबर आसा आमी कलेक्टरा कडेन गेले आनी आमचे थोडे रिक्वेस्ट दिल्ले की बाबा जोपर्यंत तुमचो प्रोजेक्ट स्टार्ट जायना तोपर्यंत तुम्ही ऑल्टरनेटिव्ह आमी आमच्या चॅपल कमिटीन विलिंगली सांगलेलें की तुमी हो थोडो स्पेस यूज करूं शकता जाय जाल्यार. आनी तेन्ना तेंचे कडेन ऑप्शन नासलें, कित्याक थंयसर तो अंकल पॉल आमचो आसलो, तेजें घर तेन्ना तेजेर डिस्प्यूट आसलो. आतां तेंच्यांनी तें एक्विजिशन करून डिमॉलिश केलें घर. आतां हेंचे कडेन भरपूर ऑप्शन आहा, तुमी फूल स्पेस युटिलायज करूं शकता. ही फेज कंटिन्यू करून कंप्लीट करून तुमी सेकंड फेज काडूं शकता. तेज्या कारणान कितें जातलें, तुमकां ही स्पेस घेवपाची गरज ना. आनी आमचो मेन मुद्दो कितें आसा, तुमी सगळेंच व्हेलें व्हरूनी कांय प्रॉब्लम ना. आमचें हेजेर सेंटिमेंट आहा की आमचे गांव भावांचे किंवा आमी हे फक्त किरिस्तांवांचेच न्हू, आमचे आख्खे विलेजर्स हिंदूय आहा आमचे सगळेच वर्शीप करतात. आनी एज ओल्ड स्ट्रक्चर, हेरिटेज स्ट्रक्चर हे आमचे मोर दॅन 400 years ओल्ड स्ट्रक्चर. तर ते प्रोटेक्ट जावचें म्हणून आमचो एक धडपड चालू आहा हांगासर. आमी एवरी टायम डिपार्टमेंटाच्या मनशांक आपयता जाल्यार ते कितें क्रावड पळयतले आनी येवचे ना. 1-2 जाणां कोणा मेळटले म्हणटले आमी फाल्यां मोडटले, परवां मोडटले. आतां सुद्दां आमकां कोणें डिमॉलिश करता म्हणून सांगलां, ते कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां. आनी मेन जर हांगासर पळय जाल्यार आमकां तेसा तेन्ना मार्कींग एक वेगळेंच दाखयल्लें, आनी आतां सडनली हांगासर हाडून मार्कींग केल्यार कोणाकच खबर ना. आतां जेणे करून हांगासरल्यान तर गाडयो कपेल डायरेक्ट डॅमेज जातले. इतली स्पेस सोडच्या पेक्षा तुमी कपेल मोडा मरे, कपेल मोडा न्हू. हांव तें म्हणटा कपेलूच मोडून उडया, तें आनी कित्याक दवरता. ती लॉरी आनी ट्रॉरी येता तेंचे फूल स्ट्रक्चर आहा भितरले, ताका क्रॅक गेला ऑलरेडी भितर. आमी कितें म्हणून प्रोटेक्ट करपाचें. एक्चुअली आमचें गांवपण उरोंक जाय म्हणून आमी एक डिमांड करता सरकारा कडेन की आमचें कितें डिमांड आहा तें मातशें तुमी एक्सेप्ट करचें. कांय ना, हो कंपाऊंड आहा पळय तुमी एक्वायर करूं नाका, त्या सायडीक भरपूर स्पेस आहा. लास्ट टायम जो मेजर एक्सिडेंट जालो त्या सायडीक गाडे आसले, लोकांनी एक्सिडेंट पळयलो आनी आमचे रिक्वेस्ट आमी लोकांक रिक्वेस्ट केली, लोकांनी विलिंगली गाडे काडले. खंयच्या डिपार्टमेंटान काडूंक ना, आमी सपोर्ट केला लोकांक. इवन आतां ही वयली घरां तेंच्यांनी एक्वायर केल्या, लोकांनी विलिंगली तुमी काडा व्हरा, कांय प्रॉब्लम ना. आमचो इतलोच रिक्वेस्ट आहा की आमचें जें कपेल आहा तें तुमी प्रोटेक्ट करून दिवचें आमकां गव्हर्मेंटान. कलेक्टरा कडेन गेले आमी, प्रेजेंटेशनूय आमचें दिलें, पूण आमकां आजकाल कांयच रिटर्न मेळना. सगळी तोंडाची बात आहा. आमी तुमकां मागीर असलें तशें करून दिता बीन म्हणून सांगता, हो सर्वीस रोड डिसकंटिन्यू करतले. तोंडान सगळें सांगता, ऑन डॉक्युमेंट आमचे कडेन कांयच ना. ताका लागून आमचे सगळे लोक एकठांय जाल्ले. आतां MLA कडेन मिटींग जातली. आमचो एक स्ट्रॉंग हें आहा की आमकां प्रेसान सपोर्ट करचें. तुमी गव्हर्मेंटाक कितें बरयलां CM ऑलरेडी आमी कलेक्टराक ऑलरेडी दिल्लें आसा. लास्ट टायम जेन्ना मेजर एक्सिडेंट जालो 6-7 years ना, CMाक ना, CMा कडेन आतां आमी परत अपॉइंटमेंट घेतला. आमदाराक काय खबर नाही. आमदाराक सांगला पूण ताणें अपॉइंटमेंट ट्युजडेचें दिलां आमकां. पण आमदारान पयलें कितें सांगलां तुमकां. तितलें इन्वॉल्वमेंट नासलें. एवरी टायम कितें जाता की लोकांक हांगा ब्लेम करतात, तेज्या घराक लागून एक्सिडेंट जाता. एक्चुअली तुमी पयलो आसलो रोड टोटल रॉंग न्ही. हितून मान आतां सुद्दां तेंच्यांनी सर्वीस रोड काडला. आमच्या मनायल बाबान जेन्ना पयलीं हांगा सांगला एस शेपीन गाडयो कश्यो वयतल्यो. आतां पयलीं थंय जाताले पळय तेच्या पेक्षा 200% एक्सिडेंट हांगा चड जाताले. आनी हांगा सारकें कपल्याक तेकोन वयता. म्हणजे फाल्यां मिसाक बीन आमी लोकांनी धाडपाय ना, जाणट्यांक भुरग्यांक धाडपाचें ना. नांव कितें तुमचें? म्हाजें नांव संदेश चोपडे. चल्लां अशें पळया तुमी आतां की आतां आमच्या भावानी सांगलां त्या प्रमाणे की अशें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें. कितें म्हणून थंय जर त्या कॉर्नराक जर तुमी पळयल्यार 1-1.5 मीटर सुद्दां अंतर ना. म्हणजे रोड जो आसा तो सारको त्या कॉर्नराच्या हेका येतलो. आनी हांगासर एंट्रन्स, मेन एंट्रन्स आसा चॅपलाचें. म्हजें म्हणणें इतकेंच आसा
की म्हाका दिसता गोंयांची ही फर्स्ट पयली घटना जातली. अशें केन्ना खंय म्हणजे आमचे रिलिजियस जो आमचो हें आसा मॉन्युमेंट्स आसा कळ्ळें न्ही ताका हें करपाचो म्हाका दिसता गोंयांतली ही फर्स्ट हें आसतली. बारीक कुरी सामकें खंय हेजें हें आसा थंय तेंच्यांनी हें केलां आसा. परंतु हितून गोंयान एक रॉंग मॅसेज वयतली. आमी जे गोंयकार जे आसा आमी सगळे आमचे भाव कशे आमी रावता, क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव सगळे कळ्ळें न्ही. हितूनचें मॅसेज कितें वयतली की हें सगळें जाता आसतना आमी चिमलकार जे आसा, चिमलकार म्हणया रायबंदकार म्हणया, आमी सगळे कशे सहन करता. सो कशें आसा की हांगासर ऑप्शन आसा. तुमी जर ते 2 जर पोल जर पळयले न्ही आतां, हे 2 जे पोल आसा आनी हो जो आतां कितें हांगासर हो जो आतां स्ट्रक्चर हांगासर उबो रावतलो, बिनकामाचे ते काडून उडोवचे पडटले तांकां. मुद्दम पळया तुमी तेचे अलायनमेंट पळया. आनी पूल ते जर हें जर आसा, हे 2 पोल जे आसा पळय काय ते जर अशें हें जर गेले, पूल खंय पावतलो तो पळया तुमी. दुसरें जें कितें हांगासर हें जातलो, आमच्या भावान सांगला त्या प्रमाणे हांगासर येस येतलो. येस हें जो आसा ट्रॅफिकाचो जो येस जर आयलो जर इतक्यो जर ट्रॉली येता हें येता आनी थंयसर टर्न मारपाक हें जावचें ना तें. सो म्हजें म्हणणें इतकेंच आसा की आमचे PWD मिनिस्टर पावसकर सर हांच्यांनी त्याच बरोबर आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, कारण ते हेवटेनच्यान येता वता, पावसकर सर येता वता हेवटेनच्यान, बाकीचे मिनिस्टर येता वता. हां हय बरोबर कळ्ळें न्ही. जेन्ना ते येतना जर तर तांकां हेवटेनच्यान अशें जस्ट जे चॅपल जें आसा हांगासर जस्ट 1.5 मिटराच्या अंतरा वरसून तर गाडी जर घेवन कितें आमी मॅसेज कितें दितलो. ते गोंयकार म्हणून आमचे हिंदू क्रिस्तांव भाव म्हणून आमी ह्या चॅपलाच्या बाबतींत आमी कितें मॅसेज दितले बाकीच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक अथवा बाकीच्या हेका कळ्ळें न्ही. हेचो आमकां विचार करपाक जाय. आनी आतां सांगला त्या प्रमाणे आमचो पॉल हें आसा अंकल आसा तो तेज्या घराचो हें जालें ते एक्सेस कितको आसा आतां स्पेस हांगासर तांकां हेवटेनच्यान येवपाची पयलीं जर पयशे तुमी आतां येलो एक मार्क आसा पळय आतां माडा कडेन मातशें इतको स्पेस वयतालो. पूण आतां कितके म्हाका दिसता 7-8 हय 10 मिटर सुमार ते आतां आरो येयला भितर येयला. म्हणजे तुम्ही सामके हेका चॅपलाक तुमी हें करता न्हू, एटॅक करता असो जालो न्हू. सो चीफ इंजिनियर हे बी आसा तेंच्यांनी हांगासर येवन पर्सनली सायटीर येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करचें. आनी हितूनच्यान हे आमी कितें आतां आमी हें न्हू, दीस इज नॉट अ एज्युटेशन. आमी आतां हांगासर एज्युटेट करपाक येवंक ना, हें आमी क्लियर करता. हो आमचो हंबल रिक्वेस्ट आसा आमच्या सरकाराक की बाबा हितूनच्यान सामोपचारान गांवच्या लोकांक विश्वासान घ्या आनी हेचेर आमचो तोडगो तुमी काडा. परंतु ही जी तुमी एरिया जी हांगासर चर्चीची जी हांगासर हें करपाक करता कळ्ळें न्ही, हितून भितर घेवपाक करता पळय काय ही तुमी एवॉयड करा आनी आमकां न्याय दिया. इतकेंच. देव बरें कर. What I want is, you all please take the view of the bridge which is down there, built by pipe. With the pipes, the bridge is very narrow. They want to widen the road here. This is more than 50 meters. So what you are going to do when the road is only 15 meters there on the bridge, on those pipes? Yeah, when that road is narrow, so what you are going to do acquiring this? This is like as if they are doing a grudge on this. For what? Now these 2 pillars were built when there are gadas. Paul's house was there. Now Paul's house is not there. Gadas are not there. Everything has been cleared. Why they want to acquire this now? This is injustice for us. And one time we agreed to them because we saw the accidents. We want to help the government. But now there is options. Now there are options. So why they want to come to the our way? They can do the road here. There is a lot of space there. You please have a view there and show it on this thing on your. From here you can see how narrow is the bridge. Is there any point in widening the road here when the bridge is narrow? Only 15 meters. If not 50, 10, 12 meters. You please see that. Your name, sir? Alicia Fernandez. And I just want to ask the government what he is up to. Destroying such a beautiful chapel where people have the sentiments over here. First they destroyed the heritage house. Now they are come up to here.
With this vibration, do you think this chapel will remain? Everywhere development, this is not wanted. It is a risk to the people of Chimbe. Actually, the first plan was not decided. I don't know which builder's interest was there in it. The road was somewhere diverting another place, but now it has diverted here. People were willing, they accepted it, but not to destroy this place. We have given one house. It was a great pain to see a heritage house going, but still again they are greedy. You can divert. There is ample of place that side. There is ample of place where you can divert the road and save this place, because people, not only Christians, Hindu, Muslim, Christians, they come over here, they pray, they kneel down, they light candles. I can ask you. They have certain objections. What is your say on that? Committee people have called me. I will actually. You don't want to talk to us? I am not authorized. Can I explain? Yeah, you can.